नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साष्टीकार ह्या कार्यावळीत तुमकां परत एकदा येवकार. मडगांव हे साश्टीचें नाक अशें म्हणटात. आनीक जर नाकाचेर कितें जर काळो तिबो वचूंक लागलो जाल्यार तें रूप पळोवपाक जायना. अशे तरेन हे दिवाळेक इतले वैभव आशिल्लें मडगांव आज तशें आस काय कितें, हो एक चिंतेचो प्रश्न. आनी होच प्रश्न घेवन आमी आयच्या ह्या साश्टीकार ह्या कार्यावळीत आयल्यात. आमचे बरोबर आसात शॅडो कावन्सील ह्या जे अध्यक्ष सावियो कुतिनो. आनीक सावियो कुतिनो हे मडगांवचे पयले नगराध्यक्षय बी, तांकां खबर आसा मडगांवचे. सावियो, तूं नावेली साकून मडगांव येता आनी येता आसतनाच ती म्युनिसिपालिटी पळयतकीर तूं थंय एक तेंपार नगराध्यक्ष आशिल्लो. कितें दिसता तुका? एकदम वायट दिसता सांगपा म्हणल्यार. आनी म्युनिसिपालिटी एक म्हणल्यार भितर कितें जाता तें एक वेगळी वस्त, पूण भायरच्यान जेन्ना पळयता आनी म्युनिसिपालिटीची जी हालत पळयली जाल्यार वयल्यान टँक्स आहा ते ओवरफ्लो जाता. सांगपा म्हणल्यार इवन सिवेज ओवरफ्लो जाता म्हणून कंप्लेन करतात सकयल. एंड ग्रास झाड जाल्या हाजेर, पेंट ना पयलीं सद्या. आतां कितलीं वर्सां म्हाका दिसता ही चवथी दिवाळी आतां येता ती. कित्याक 4 वर्सां आदीं सांगिल्लें की दिवाळी पयलीं पेंट मारताले म्हूण. आतां तेन्ना खंयची दिवाळी ती सांगना कडेन जायत की ही चवथी दिवाळी आमगे याद जाता तशें एक पेंट सुद्दां लागना. आतां रेनोवेशन म्हणटात ते रेनोवेशनूय बी 10 कोटीचें पावल म्हणटात ते. आनी एक वाटेन रेनोवेशन म्हणटा, दुसरे वाटेन वयले आहा ते हें करता, रिपेर करता म्हणटात ते रूफ सेपरेटली. कॉन्क्रीट पडटात. पावसा टायमार रिकॉर्ड्स भिजतात, बर्थ रिकॉर्ड्स, सामके इम्पॉर्टंट रिकॉर्ड्स. फाल्यां एक टायम असो येतलो की ओल्ड रिकॉर्ड्स कोण सोदपा येयले जाल्यार तेंचे रिकॉर्ड्स मेळपाना आनी मागीर कोर्टान वचपा पडटलें रिकन्स्ट्रक्शन आनी परतून हें करपाक. सावियो, पूण हाका दिसता तुवें एक दोशी अशें दिसना, कारण तुवें एक ती केस घाल्ली म्हणून हें सगळें जालां. ना नॉट एट ऑल. आमी पळय आतां जेन्ना आमी केस म्हणल्यार आमी कंप्लेन केल्ली की फेक कॉन्ट्रॅक्ट टेंडर्स केल्या म्हण 3.6 crores टेंडर्स काडले तेमी 64 वर्क्स. आनी तितून एक लायब्ररीचें काम आशिल्लें, पेंटिंगाचें काम आशिल्लें, आनीक शेड्स आशिल्ले बेलिंग जे प्लास्टीक ड्राय वेस्ट आहा ते बेलिंगाचे तेजे शेड्स आशिल्ले. आनीक हेर आहा ती वर्क्स आशिल्ली प्रत्येक वार्डान, डिफरंट वार्डान. आतां हांकां चड गायी आशिल्ली ही वर्क्स आहा ती करपाक जी फेक आशिल्ली. आनी एट द सेम टायम स्पेशल परमिशन घेतली थ्रू लोक आयुक्ता फॉर कन्स्ट्रक्शन ऑफ शेड्स फॉर बेलिंग. आज तूं म्हाका एक शेड दाखय जालें जाल्यार क्लियर केली. आनी आमी हें केलें कित्याक इट वॉज इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट बेलिंग शेड्स काडपाक. पेंटिंगाच कित्याक मागून तुमी स्पेशल परमिशन? लायब्ररी शेल्फ्स जाय आशिल्ले ते कित्याक परमिशन मागून तुमी? कित्याक तुमकां थंय कांय मेळपाना हें खबर आशिल्लें तुमकां जाय आसली ती. आनी शेड्स देखून परमिशन दिले उपरांत सुद्दां बेलिंग मेशन्स आमकां दिसती पडिल्ली हांगा ओल्ड फीश मार्केट, STPD ग्रावंड सोंसड्यार ओपन पावसान. आनी ती मेशीन सुद्दां ते कित्याक ताका मोटर आसता ते मोटर सुद्दां पेड्यार जाल्ले ते. तुवें प्रश्न काडलो म्हणून जाता बेलिंग आनी हो कचरो हाचो हो मेन हें. ताका लागून आतां हायकोर्टाक इंटरव्यून जावचें पडलां. हायकोर्टान कन्स्ट्रक्शन्स बंद करपाक लायल्यात, कोणा ऑक्युपन्सी मेळना. हो एक प्रश्न, लोकांक त्रास जातात ते. आनी थंय हो इतलो सनसडो म्हणटा भिजत पडपाचें कारण कितें? इच्छा ना, वेल ना मेन म्हणटा ते. दुसरें आनी हेंच ना ताका. आनी मेन म्हणल्यार कितें आसा, आतां आमी मडीत येयल्ले आसा. सोंसडो आतां फायनली एक कोंबडी जावन पडल्या जी भांगरात तांती दिता. सो ती जात तितलो तें पोसपाक. सो तांती मेळत आसता न्ही भांगराची. सो त्या खातीर हें चालूच आहा. एक प्रपोजल हाडटा ते. आतां कालूच हांवें आयकलां की पुना खंय तरी वचून येयल्या म्हण इन्स्पेक्शन करून प्लाझ्मा टॅक्नॉलॉजी कितें तरी म्हण. आतां सांगपा म्हळ्यार हें प्लाझ्मा टॅक्नॉलॉजी उमके कडेन पुना आसा म्हण कोण सांगता? गुगल सर्च केला कितें केला ना. एक कोण तरी कंपनी अप्रोच जाली आसतली जे भाशेन आतां एक बायोमिथेनेशन STPD घातले तशें ते भाशेन एक कंपनी कितल्यो कंपनी तूं आसतना एक कॉमॅक्स म्हणून एक्झॅक्टली. आतां कॉमॅक्सा टायमार कोणेच सांगचें आमकां कॉमॅक्स हो जो प्लांट घातिल्लो तो फ्री ऑफ कॉस्ट घातिल्लो. आमकां 1 रुपया सुद्दां मोडूं पडना, इन्क्लुडींग द कंपाउंड वॉल कॉमॅक्सान बांदिल्ले. आनी ते जो वेस्ट आशिल्लो तो ट्रिटमेंट करून ताजे कंपोस्ट करून ते विकताले. म्युनिसिपालिटीन वा गव्हर्मेंटान तांकां 1 रुपया फारीक करूना. आनी सांगपा म्हळ्यार तेन्ना तो हिल आसलो तो मातशें कमी प्रमाणान आशिल्लो आनी तो एंटायर हिल तेमी काबार करून ते रोड लेवला परस सकयल पाविल्ले, तुमकां याद आसतली. आनी इतले आपले ओन कॉस्टाचेर. आनी तेका सुद्दां दांडायले कित्याक लागून गोल्ड मायन एक्सट्रॅक्ट करता म्हणून. आनी हें जावपाक कारण म्हळ्यार कितें, तेंचो जो एग्रीमेंट आशिल्लो
तांकां म्युन्सिपालिटीन 40 टन्स ऑफ वेस्ट दिवपाचें कंडिशन आशिल्लें आनी खंयच क्लॉज आसूना की तांणी ओल्ड वेस्ट आहा तो ट्रीट करून ताजें कंपोस्ट करपाक हें नाशिल्लो, तो कंडिशन नाशिल्लो. तो कंडिशन हें करून तांकां हें केलें की यू आर एक्सट्रॅक्टींग गोल्ड मायन. म्हजे कडेन अजून पेपर कटिंग्स आसा, गोल्ड मायन एक्सट्रॅक्ट करता म्हण यू कॅनॉट टच द ओल्ड वेस्ट म्हण तांकां हें केलें. आनी तीच गोल्ड मायन तुमकां याद आसतली, कोमॅक्स जेन्ना भायर सरून गेले तेन्ना ती गोल्ड मायन हाडून SGPD मुखार उडयली. जावं हें एग्रीकल्चर फार्म, एग्रीकल्चर फिलिंग करून दवरलें. फिलिंग लिफ्टिंग ताका 75 lakhs पडले तेन्ना. आनी आज पासून ती गोल्ड मायन चालू आसा. गोल्ड मायन क्रिएट जाता, गोल्ड मायन काडटात, गोल्ड मायन क्रिएट जाता, काडटात, हेंच चालू आसा. पूण 1 किलो कंपोस्ट जायना. आज तुका सांगता, आजच्या दिसाक प्रत्येक म्हयन्याक उणें म्हळ्यार 1.5 कोटी मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिल मोडटा. 1.5 कोटी कोणाचेर? सोसायटीचेर. वेस्ट मॅनेजमेंट. सोसायटीचेर वेस्ट मॅनेजमेंट म्हणजे कलेक्शन दर, ट्रान्सपोर्टेशन, तुगे व्हेकल्स, डेली वेजीसाचो पगार, फिक्स्ड वर्कराचो पगार, सॅलरी सगळें धरून 1.5 कोटी पर मंथ. आनी कितले सुमार कंपोस्ट मेळटा? ट्रिटमेंट करता म्हणटा ते 1 किलो कंपोस्ट जायना. तोच वेस्ट काडटात, थंय उडयतात आनीक मागीर तें रेमेडिएशना वयता. आनी आतां तरी लास्ट 3-4 म्हयने जाले सालिगांव नाजाल्यार काकोरा वचपाक लागले. सो फायनली ट्रिटमेंट कोण करता? आनी इतली 1.5 कोटी मोडून सुद्दां कांयच 1 किलो कंपोस्ट कित्याक मेळना? इट इज वेल्थ एक्चुली. लास्ट टायम जेन्ना हें वेस्ट भितर पडून आसलो तेन्ना आमी रिटर्न दिलें की आमी हेल्प करता म्हण तुमकां. आमकां टेंडर नाका, तशें ना, आमकां 1 रुपया तुमच्या हातीन नाका, बट वी वील एसिस्ट टू रेमेडिएट. रेमेडिएट म्हळ्यार कितें? स्क्रिनाचेर घालतात, स्क्रिनींग करतात, जालें. दॅट इज रेमेडिएशन. आनी कंपोस्ट म्हणटा जायना. सांगपा म्हळ्यार चोय दुसरें मिक्स्ड वेस्ट आनी शेडी पडटा मिक्स्ड वेस्ट एक कांय प्रमाणान जायतें आसा, डिफरन्स आसा. तो बरे भाशेन सपोज स्क्रिनींग केलें जाल्यार बरे भाशेन बरो कंपोस्ट मेळटलो तुका. एंड दॅट कंपोस्ट इज वेल्थ. येयल्ल्या चीफ ऑफिसराक, इन्क्लुडींग ह्या चीफ ऑफिसराक हांव पर्सनली वचून मेळून येयला की वाय डोंट वी टेक द रेमेडिएशन एट डिपार्टमेंटली. कंपोस्ट करया आनी टॅक्स पेयरांक इन्सेंटीव म्हण दिवया. आज तुका सांगता सगळ्या फ्लॅटांनी, सगळ्या घरांनी हूंय नाल्यार बारीक बारीक पॉट्स आसा आपल्या गार्डनान, तांकां कंपोस्ट दिवपा आतां तूं म्हणटा तो टॅक्स पेयराचे विचार केलो म्हणून तुका सांगता हांव की सद्याक लायसन्सीस बंद केल्यात, कन्स्ट्रक्शन लायसन्सीस बंद केल्यात. मेन म्हणजे ऑक्युपन्सी लोकांक मेळना. हाका लागून लोक म्हाका दिसता रडटा. कित्याक लागता सांगता. आतां कोणें सपोज आतां आमी म्हणटा बिल्डराक म्हणटा, बिल्डराक कांय त्रास जायना. बिल्डराक पेमेंट मेळ्ळो आसा हाजो लोन बी काडून ओर आपले ओन हेजेर गोडे फायनल इन्स्टॉलमेंट गोडे उरतलो. पूण जो लोन काडटा, जो पर्चेसर आसा, ताजो लोनाचो जो इंट्रस्ट आसा तो चालू उरता. तो कांय बंद जावपाना. बँक हायकोर्टा लागून ऑक्युपन्सी मेळना म्हणटकीर इंट्रस्ट हें करपाना, वेव करपाना. सो ताका त्रास जाता. सांगपाक तेगे तो मिटर, इंट्रस्टाचो मिटर चालू उरतलो. पूण हें कारण आतां कोणा खातीर हें जालां, जावपा पावलां? कित्याक आमचें वेस्ट मॅनेजमेंट सारकें जावना म्हणून. आनी हायकोर्टान मागीर डायरेक्शन दिवपाक. कोणाक दोशी करपाचें? नगर मंडळ काय आमदार काय गव्हर्मेंट? ना, सांगपा म्हळ्यार पळय म्युन्सिपल कावन्सिलर तांकां एक आपली ओन डिसिजन घेवपाक हें फ्रिडमच आसना. कित्याक कावन्सिल आमदार ठरयता कितें करपाचें आनी कितें ना करपाचें. कावन्सिल मिटींग जी आसा ती फॉर्मेलिटीक सांगपा म्हळ्यार बोवाळ जाता फरो कितलोसो टायम वयता एक अजेंडा टॉपिकाचेर. पूण हें ऑलरेडी आदले दिसा डिस्कस जाल्लें आसता आमदाराच्या घरा कडेन. तो सांगता हें पास तें फेल, हें पास हें फेल, इतलें सांगून तांकां धाडटा. पूण हें मागीर जाता तें बेश्ट तियात्र म्हणल्यार जाता. समजला? हें आमच्या पयल्या टायमार जायनाशिल्लें. आमी वी हॅड द फ्रिडम. इनफॅक्ट वी कॅप्ट द फ्रिडम विथ अस. आमकां जाय ते भाशेन आमी डिसिजन घेताले. पूण तें आतां ह्या टायमार जायना. सगळे आनी एक सद्याक मडगांवांतलो एक प्रश्न सद्याक मुखार आयला तो वेंडिंग झोन. आनी तुवें तो प्रश्न काडिल्लो दिसता म्हाका. वेंडिंग झोना भितर वायोलेशन जावन थंय नवे गाडे घालपाक जाय हो एक प्रश्न जाला. आनी दुसरो ऑलरेडी हांकां रिहॅबिलेट करपा खातीर ऑलरेडी एक जागो घेतिल्लो आसा पूण रिहॅबिलिटेशन जायना. सारकें. आतां 1997 जेन्ना ती हायकोर्ट ऑर्डर आयली की फुटपाथ्स आनी सगळें फ्री करपाचें म्हणून, त्या टायमार तुमकां याद आसतली जो बाबडो सामको कितलोसो भितर आशिल्लो ताका सुद्दां काडलें बिकॉज ही वॉज इन द रोड वायडनींग एरिया. जो ODPचे रोड वायडनींग एरिया दाखयतालो तितून सपोज आशिल्लो जाल्यारूय ताका काडिल्लो. इवन तो सपोज एक्चुअली तो ट्रस्ट करनाशिल्लो जाल्यार. आतां हेंच आनी तेज उपरांत मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिलान एक गाड्या परमिशन दिवना एक्सेप्ट फॉर तुगेले हँडीक्राफ्ट्स आनी हॉर्टिकल्चर. हे गाडी सोडली जाल्यार कोणाकूच परमिशन दिवना. पूण तूं आख्खें मडगांव भोंवलो जाल्यार एवरी जंक्शन एवरी रोड सांगपा म्हळ्यार एन्क्रोचमेंट जाल्ली आसा, गाडी येयल्ली आसा. आनी आतां पयरूच आमी आयकलां मडगांवचो आमदार स्टेटमेंट करता की
आपणाक बारीक लोकांचेर पोटार आड येवपाक कोंत्र म्हणटा पूण आमकां खबर आहा हें तो उलयता पूण सांगपा म्हणल्यार तांकां धमकी दिता तूं आमचेर म्हजे बरोबर रावना जाल्यार तुमकां फाल्यां काडून उडयतलो म्हणून पूण तें सांगना तो तें आमकां खबर आहा आनी आतां तो तांकां होप दिता की आपण तुमकां वेंडिंग झोनाक रिहेबिलिटेट करता म्हणून वेंडिंग झोन म्हणटा एक एक्ट सेंट्रल एक्ट 2014 प्रोटेक्शन ऑफ लायवलीहूड म्हण आनी त्या एक्टा अंडर 3 एंड दॅट सेम एक्ट इज एडॉप्टेड बाय गोवा गव्हर्मेंट इन 2016 आनीक त्या हेजेर 3 आयडेंटिफाय केल्ले वेंडिंग झोन एक कोंकण रेल्वे स्टेशन एक पावर हावस सर्कल आनी एक हांगा सिरवाड्या नियर फ्लायओवर आनीक तातूंत शेड घालपा जाता आनी शेडी भितर कोणा वेंडर्सांक वेंडिंग करून वचपाचें पूण आतां तो तितूंत गाडी घालपा रिहेबिलिटेशन करता म्हणटा टोटल वायोलेशन हें आमगेले आमचे न्यू मार्केटात जालें तशेंच हय न्यू मार्केटाक अशें ते ताणें 2 सोप्याचे 2 वचपाचे थंय आतां शेड घालून हे घालून शॉप जाले शॉप्स जाले सांगपाक इवन ते शॉप्स सुद्दां सो ते जाले आतां हे तो हांगा करपाक सोदता बिकॉज दीस इज अंडर एन एक्ट मार्केट एक डिफरंट जाला पूण दीस शेड्स आनी नोटिफिकेशन जे जाला फॉर वेंडिंग झोन इट इज अंडर द एक्ट ऑफ 2014 सो यू कॅनॉट वायोलेट बिकॉज देर इज अ प्रोसिजर फॉर अलॉटिंग प्लेसीस देर एंड हाऊ यू कॅन वायोलेट सो हे जर पळयलें सगळें पळयलें तुका दिसता मडगांव खंयचे वटच्यान वता हांव म्हाका वायट दिसता कित्याक आतां इतलीं वर्सां आमी मडगांव पळयतात आमी कंटिन्युअसली आवाज उठयत आसा बट मडगांव इज डिकेईंग आनी डिकेईंग म्हणल्यार कित्याक कारण कित्याक रॉंग आसा ते सपोर्ट जावपाक लागला फक्त वोट बँका खातीर आनी त्या कारणान सांगपा म्हणल्यार मडगांव सोड मडगांव तूं सिटी म्हणपाक शकना दिसना तुका सिटी खेडेगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीज जे विलेज एरिया ते सुद्दां कितलेशे 10 फावटी इम्प्रूव जाल्ले आसा गूड रोड नेटवर्क इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें आसा पूण हांगा एक प्रोजेक्टूय म्हण येना आनी आहा ते रोड आहा ते सुद्दां उशीर जायत गेल्ले आसा पूण मडगांवचे लोक कांय उठनात कितें ना आमकां एटलिस्ट ते बाबतीन हांव प्रायड घेवपाक शकता की आमी लोकांक कितल्या लोकांक आमी जागयल्या कित्याक जे रॉंग जाताले तेजेर कोण उलयनाशिल्लो आमी वीथ प्रूफ लोकां मुखार हाडटात की मडगांव कितें रॉंग जाता आनी त्या कारणान लागून कितलेशे लोक जाग जाल्ले आसा तुमकांय खबर आसतलें अंडर करंट लोक उलोवपाक लागल्या ओपनली की अशें अशें रॉंग चलता म्हणून आनी वी वील कंटिन्यू दीस बिकॉज वी वॉन्ट टू मेन प्रिक द कॉन्शियस ऑफ द मडगांवकाराचे आमकां कॉन्शियस हें करपा जाय की हें सेम आमी कंटिन्यू करून दवरपा जाय काय कितें तरी आमकां बरें करपा जाय मडगांव हें एकादी सावयो म्हणटा तो कोणाकय राजकारण दिसत ना अशें न्ही तोय राजकारणी पूण तरी आसतना हातूंत भितर एक विचार करपा सारको एक हे आसा मुद्दो आसा तो म्हणजे मडगांवां जे एक तेंपार जे आमी गोंयचे प्रायड म्हणटाले ते आसा तशें आसा काय कितें तातूंत बदल जावपाक जाय काय कितें जे कोण नगरमंडळाचेर जिखून आयल्यात ते आपली कर्तव्यां पार पाडटात काय कितें हाजेर विचार करपाक जाय मडगांवकारांनी आनी म्हाका दिसता की मडगांवकार हुशार ते विचार करतले अशें म्हाका दिसता ह्याच हाजेर आमी ही आयची चर्चा थांबोवया सावयो तूं आमचे भितर आयलो तूं तुजी मतां मांडली त्या खातीर गोमंतक टीव्हीच्या वतीन तुका देव बरें कर आमी बी गोमंतक टीव्हीक आभार मानता की आमचे हे आसा ते लोकां मुखार दवरपाक एक संदी दिली म्हणून देव बरें कर तुमकांय बी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही